हो केपें तालुक्यांतल्या मोरपिल्ला वाठारांतलो रस्तो पळयात। गोंय मुक्त जावन 63 वर्सां जाली तरी लेगीत सावरी ते काजू वाड्यावेलो सुमार 150 मीटर रस्त्याची अवतिकाय मात आसा तशीच। ह्या मातयेच्या रस्त्याक लागून थळाव्यांचे हाल जाल्यात। खासा करून गुरुवार बायलांक ह्या रस्त्याक लागून खूबच त्रास सोंसचे पडटात अशें सरपंच अश्विनी गांवकाराचें म्हणणें। काजवाडा सावरी टू काजवाडा हो रस्तो आसा 150 मीटर आसा। इतले डेंजर आसा त्या कित्याक बायलांक कळटा तालुक्याच्या कळना तितलें त्या सरकारान मातशें लक्ष घालपाक जाय। कित्याक तूं थर्ड डब्बर रावनाका आनी कित्याक आतां ऑपरेशन केल्ले मनीस सुद्दां भुरग्यांक त्रास जाता वचपाक येवपाक। गाडी एक फावटी केजीची भुरग्यांची गाडी रिटर्न जाल्ली टायर लागून उरली। तेका हांव मागता मातशें तेम त्या रस्त्यार लक्ष घालचें। हे प्रेग्नेंट बायलां किती जाता आनी कितले केसीस जाल्यो थंय? पयलीं 2 केसीस जाल्ले आसा ऑलरेडी। ते पयर आदींच एक जाल्ली न्यू काजारी गेल्ली ती प्रेग्नेंट आसली 5 म्हयने जाल्ले। ती म्हणपाले किती त्रास गो म्हणपा लागले। हांवें सांगलें आमी MLA सांगलें सगळ्यांक सांगलें म्हूण सांगलें सीएमाक। पण ती म्हणपाले कितें गो तुमी रस्ते सुद्दां करपा जायना पयलीं जावना ते जावना म्हणपा लागले। आतां तरी करा म्हणपा लागले। आमी सांगलें आज सांगता न्ही म्हणलें सांगता म्हणलें मातशें करून घ्या म्हणपा लागले। म्हणजे तुमकां तो इम्पॉर्टंट रोड सामको रोड आसा इम्पॉर्टंट आसा पूण गरजेचोच आसता लोकांक सगळ्या लोकांक पब्लीक लोकांक आमकांच न्ही काजवाड्याकारांक सगळ्या लोकांक इम्पॉर्टंट आसता रस्त्याक। हेचे मातशें तुमी लक्ष घालचें। सरकार फक्त आपल्याक फायद्याचे आसा ताकाच प्राधान्य दिता। ह्या रस्त्याक लागून ह्या वाठारांतल्या थळाव्यांक त्रास जाता हाची जाणविकाय आसा अशें म्हणीत थळावो आमदार एल्टन डिकॉस्टान खंत उक्तायली। हो 150 मीटर रस्त्याचे डांबरीकरण करपाक लेगीत राना खातें परवानगी दिना। संबंधित मंत्र्यान हातून लक्ष घालचे आणि बेगोबेग हो रस्तो दुरुस्त करपाक मजत करची अशी मागणी आमदार डिकॉस्टान ह्या वेळार केली। सरकार न्हू प्रायोरिटीज सेट करपाक फाटी पडा। प्रायोरिटी कितें आहा तें सोदूंक आपणा जाय तें कोता। आतां हे सावरिको रस्तो इट इज ओन्ली 130 मिटर्स ओला तांबोर घालपाचो फॉरेस्टा एरिया। आनी जेन्ना NOC फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हायवे बीन NOC भरपूर दिता रस्तो ऑर्डर करपाक हे बाकी बारीक रस्ते ग्रामीण भागात आमगे लोकांक मूळ गोंयकारांक ST भावांक हो रस्तो जावपाक NOC फॉरेस्ट अजून दिना। आनी जेन्ना हांवें आमदार जाल म्हणटरीच इवन हॉल्टमिक्स हाडपाक रस्तो करपाक थिंगा हांवें प्रयत्न केलो तेन्ना फॉरेस्टांनी नाडायलो। 130 मिटर्सां लागून लोकांक इतले त्रास जाता। फाटीं प्रेग्नेंट बायल हाडली तिने ते आठासो त्या गाडयेन ती ऑलमोस्ट तेजी डिलिव्हरी थिंगा जावपाक पावली। इतले तेगे वॉटर बॅग फुटले आनीक म्हाका इतले त्रास जाले। सो सरकार समज तरी हे लोकांचे जरी म्हाका विचार कोना जाल्यार हे सरकार गोंयकारां न्हू आनी मूळ नीज गोंयकारांक लोंबळोवपाक सोदता। सो म्हाका ताबडतोब ऑनरेबल फॉरेस्ट मिनिस्टरान जे आमगेलो बाब विश्वजीत राणे आहा तेकाय कानार घायल्ली खबर। सो म्हाका ताणें ताबडतोब डिपार्टमेंटाक सांगचें की हो सावरीकोळे केपें मतदारसंघा ऑन द नॅशनल हायवे बारश्यां हिंगा सावरीकोळे हो रस्तो डिपार्टमेंटा तेजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा काय आडखळ आसना हो इतलोच 100 मीटर स्ट्रेच इंटू 3 मीटर विथ इतलो रस्तो करपाक आमकां ताबडतोब NOC दिची। भीमा पाटीला सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV।